हांव एक सरकाराक सांगूंक सोदतां की रस्ते फोंडले तेन्ना तुमी कबूल रस्ते रिस्टोर करपाक. पूण आयज कितें जाता, आमी पळयलां की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट रस्ते फोडटात आनी मागीर उपरांत PWD येता रिस्टोर करपाक. कायदे प्रमाणे कोण फोडटा तो तेणें बंद करपाक जाय आनी एक टायम टेबल आसपाक जाय. हे दिसा स्टार्ट करतलो आनी ते दिसा बंद करतलो. पूण अशें करून दोन डिपार्टमेंटां दिल्यार उपरांत PWD येता तेन्ना पयलीं सर्वे करतले, मेजरमेंट घेतले, एस्टिमेट करतले, मागीर प्रपोजल घेतले आनी ते जात म्हणल्यार आनी 2 वर्स वयतले. हे सायडीन लोक पडटले, एक्सिडंट जातले आनी सोंसूं जाचना आमचें. देखून हांवें सरकाराक सांगलां, कितले फावटी सांगलां, CMाक सांगलां, चीफ इंजिनियर, प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर सांगलां, आमगे सुप्रिटेंडंट इंजिनियर सांगलां, ईक सांगलां. तुमी करनात जाल्यार लोकांचे पास ह्यास काबार जालो. आनी तेच पासत हांव तुका सांगता, बाय द नेक्स्ट वीक नोटीस वयता सरकाराक टू रिक्वायर द रोड्स which have been dug by underground cabling and also restore the washed out roads. It is the duty of the government to restore it promptly. There are many judgments, Supreme Courtacho, Amcha High Courtacho, Karnataka High Court, Allahabad High Court and many other High Courts. But I will focus on Supreme Court and our Bombay High Court, which says it's mandatory. आणि 3-4 लोक मुझ फुडें आयले ते हांवें तांकां सांगलां, compensation mark from the engineer, compensation from the contractor and compensation from the government apart from criminal action against them. Because लोकांक मार बसलो तो कोणागे दांत पासून भायर पडले जाणा पालयेचो, आनी कोणागे आमगे कारोणा तेगे पांय इंजरी जाला आनी कोण पोंबुरपाचो हातीक इंजरी जाला. सगळे फोटो सगळे प्रूफ आसा आमचे कडेन. कितकोन लोकांक सोंसूं जाता. घाता तेन्ना माती व्हडलो हांपेश घातात थिंगार. 2 व्हिलराचे कितें जातलें, सगळे मोटर ना सगळ्यां कडेन. सो दीस आय एम गिवींग नोटीस that we will be going to court over this, and this is not just for Aldona constituency, this will be for whole Goa, that you have to make sure that you have proper digging, you have a timetable, you have a notice which will be put up, commencement date and ending date, and make sure that you comply with it and restoration promptly.